जालें आज आमी हांगा हेडक्वॉर्टर्सां येयले आनी तशें विकास बाबान सांगलां की एक स्वदेशी दर्शन म्हणून एक आमचो प्रोजेक्ट येवपाचो आसा हांगा सालय आनी तो आमी सगळे ग्रामस्थांनी सांगिल्लें की बाबा ताजें प्रेजेंटेशन दी आनी आमकां कळय बाबा कशें कितें तें स्वदेशी दर्शन लोकां पर्यंत आनी तें गांवा पर्यंत पावतलें पण आज पर्यंत आमकां तें स्वदेशी दर्शन जावं ताजें प्रेजेंटेशन कोणेच कितें किस्कुटाचें इन्फॉर्मेशन दिलें ना। हांव आमच्या ग्रामस्थांक कळोवपाक सोदतां की बाबा रे हो गांव तुमचो गांव सालयकाराचो गांव एका वटेन दोंगुल्ल्यो आनी दुसरे वटेन कितें काय म्हणल्यार शेतां हो ह्या गांवाचें स्वरूप आसा। एका वटेन बारीक बारीक न्हंयो जे आमी पोंयो म्हणटात पळय आनी दुसरे वटेन ते आमचे कनेक्टींग जे पळय आसात ते आमचे पाटे अशे 4-5 पाटे आसात आनी हो इतलो सुंदर असो गांव नितळ असो गांव की आमी कितलीं वर्सांच जालीं कळ्ळें तुका थंय आमी आमचें वास्तव करून आसात। आतां जाता कितें की जेन्ना आमी म्हणटा डेवलॉपमेंट बाबा कित्याक करपाक जाय तेही ताजो विचार करपाक जाय पण आज आमी प्रत्यक्षांत हांगा कळून चुकता की आमची जी ब्युटी आसा जी नॅचरल ब्युटी आसा एका वटेन दोंगर दुसरे वटेन शेतां तिसरे वटेन आमच्यो पोंयो न्हंयो ज्यो पळय आसात थंय आमी कितलीं वर्सां निवास करून आयिल्ले तें आतां इबाड करपाचें खंय तरी ट्युरिजम डिपार्टमेंटान घात घातला। अरे इतली सुंदर आनी इतली आमची अशी बरोबर कनेक्टींग जे पळय आसा मनशाक आनी निसर्गाक घेवन जी सांठगांठ करून आमी जे पळय चलत आयिल्ले आसात थंय खंय तरी काबार करपाक सोदता हो ट्युरिजम मिनिस्टर। थंय पयलीं सर्द्या रोयताले वांयगण रोयताले त्या भायर थंय वेगळे वेगळे शेताचें पीक काडटाले। आतां आमी भाजी रोयतात थंय भेंडे रोयतात बाकीचे वेगळे वेगळे ती शेतकार जे पळय आसात ते उत्पन्न काडटात आनी ह्या दृश्टींतल्यान ट्युरिजम मिनिस्टरान तशें ट्युरिजम मिनिस्टरान तें डेवलप करपाक जाय आशिल्लें की बाबा हो आमचो सुंदरसो गांव आसा त्या सुंदर गांवाक आपूण सगळें सांबाळून कशें कितें मेंटेन करतलो। ती नुस्त्याकय मारतात थंय कितें म्हळ्यार बारीक बारीक त्यो काटाळ्यो घालतात बारीक बारीक गोरयो घालून हें करतात। आतां समज म्हणटा तें पर्यटन दर्शन केलें जाल्यार भायले लोक येतले आनी हांव एक नमूद करपाक सोदतां जेन्ना जेन्ना अशें डेवलॉपमेंट जाता पळय न्ही तेन्ना खंयचे खंयचे लोक जे पळय आसात थंय येवन बसतात आनी थंय येवन बसून मागीर ते सगळे सोरो पितात कळ्ळें तुका आनी सगळे 2 नंबराचे धंदे थंय चालू आसतात। हांव एक क्लासीक एग्जांपल तुमकां सांगता थंय एक आमची एक दोनवाडची एक हें आसा पाटो आसा त्या पाट्याचेर कितें जालें देवाचें विसर्जन करपाक थंय कितें म्हळ्यार बारीकशी शेड घातली 2 शेडी घातल्यात त्यो एक हांगा बातमोडे घातल्या एक हांगा घातल्या तर थंय शेड घातल्या नंतर कितें जाता फक्त एक जेन्ना विसर्जन जाता पळय गणपतीचें तेन्नाच फक्त ती शेड यूज जाता आनी ताज्या नंतर जो दुरुपयोग जो पळय जाता तो शेडीचो तुमकां हांव सांगना। थंय बायल्यो येतात थंय दादले येतात ते सगळे कॅसिनीच्यो ज्यो पळय आसात ती काम करतात तीं येतात थंय आनी थंय सामको धिंगाडो घालतात थंय सोरो पितात ड्रग्स मारतात आनी तो सगळो कचरो करून उडयतात। जाल्यार ह्या गोश्टीचे समज म्हूण तूं विचार केलो जाल्यार आमकां थंय डेवलॉपमेंट तर जालो जाल्यार तेच परत ते दुसरे बांद जे पळय निवळ बांद आसात तेय बी काबार जातले। आतां ऑलरेडी तें जे पळय मातशें फुटपाथ गेल्या पळय ते फुटपाथाचेर धुंवर जाता आतां लोक इतले बसतात आनी ती कितें खातात पितात आनी सगळें गार्बेज करून उडयतात आनी ते गार्बेज काडपाक कोणूच नासता। आतां तुमी पळयात की पर्वरीच्यान इतले लोक आतां निवास करपाक लागल्यात आतां ते रस्त्याचेर कितें काय म्हणल्यार गार्बेज उडोवपाक लागले आनी जेन्ना पावस पडटा ती सगळी गार्बेज जी पळय आसा ती घाण ती कितें काय म्हणल्यार नाल्यांतल्यान कितें काय म्हणल्यार आमच्या शेतांक वता। आतां जवळ जवळ म्हाका दिसता 30-35 वर्सां जालीं जे आमची ह्या आशिल्ल्यो पोंयो आशिल्ल्यो त्यो पळय त्यो आज पर्यंत कितें काय म्हणल्यार हुस्पिल्यो नात। आतां तूं जेन्ना आमदार आसता तेन्ना तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आशिल्ली आनी ह्यो धड्यो ज्यो पळय आसात त्यो सोंपल्यात तांचो भिमोड ते काबार जाल्यात एक वटेन जे व्हाळ आसात तेय कितें काय म्हणल्यार सामके कोसळ्ळ्यात आनी हे सगळें जे पळय आसा वयल्यान जे पळय उदक देंवता ताजे बंदोबस्त करपाक जाय आशिल्लो। मागीर ज्यो पोंयो आसात पळय न्ही त्यो कितें हुस्पिवपाक जाय आशिल्ल्यो ताज्यो धड्यो बांदपाक जाय आशिल्ल्यो। अरे तेंच खरें पर्यटन मरे आनी ताज्या नंतर कितें काय म्हणल्यार आमची शेती जी पळय आसा जे सर्द्या रोयताले वांयगण रोयताले आनी बाकीचें पिकावळ काडटालीं तेंच आमचें स्वदेशी दर्शन आसपाक शकता। कित्याक पर्वरी जें पळय आसा तें ऑलरेडी कितें काय म्हणल्यार तुवें कॉन्क्रिटायजेशन केलां व्हडले व्हडले बिल्डिंग घाल्या इतले आतां थंय ट्रॅफिकाचो इतलो आतां थंय फार जाला की लोकांक चलपाक सोड कळ्ळें तुका न्ही अशें पावल सुद्दां मारपाक मेळना। ह्या परिस्थितीन आज पर्वरी पावलां आनी कितें करपाक सोदता तें म्हाका खबर ना। तुमी एक बारीकशें गांव हे कळ्ळें तुका 3 गांव ताजे मेळून एक पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सी जाता आनी ते 26-27 हजार वोटर आसा ताजे परस 5 पटीन आतां लोक थंय वयर रावपाक लागल्यात
हां आतां सगळे तरेची समस्या थंय कितें काय म्हणल्यार आतां सिवेजीची समस्या जाल्या, थंय उदकाची समस्या जाल्या, ती गटराची समस्या जाल्या, ती गार्बेजी समस्या जाल्या, लायटीची समस्या जाल्या, आमकां सादें उदक सुद्दां मेळना मरे सकयल. ह्या परिस्थितींत हांव तुका रिक्वेस्ट करता की बाबा हो जो प्रोजेक्ट तूं घालपाक सोदता तो बंद कर. आमचे जे मुळावे प्रश्न आसात कळ्ळें तुका, लोकांचे ती शेतां भाटांची पळय सोंपल्यात, पडींग पडल्यात, ती परत आमी रुजोवया. त्या नदरेन तूं काम कर, त्या नदरेन तूं स्वदेशी जें पळय तुजें कितें पिक्चर आसा दोळ्यांक त्या नदरेन मुखार हाड. ते आमकां लायटी घातल्यो आनी ती बोटी हाडल्यो आनी ती टावर बांदलो. आमकां टावर बिवर कित्याक जाय? आमी सादे लोक कळ्ळें तुका. आनी जे पळय ट्युरिजम पळोवपाक येता पळय तांकां टावर बिवर कांय नाकात. हांवें पळयल्यात आमच्या गांवांक जे पळय कोण येतात पळय न्ही ट्युरिस्ट जे पळय कोण येतात, जे बर्ड वॉचिंग करपाक सोदतात ते बाबडे सायकलीन येतात आनी तांकां इतलें आवडटा आमचो गांव की बाबा ते शेतांतल्यान चलून सुद्दां कितें काय म्हणल्यार फोटोग्राफी करतात. टावर बिवर आमकां कांय नाका. आमकां जाय आमचो गांव आसा तसो आमच्या पुर्वजांनी रचयिल्लो कळ्ळें तुका. हांव आनी एक नमूद करपाक सोदतां. फाटीं कितें काय म्हणल्यार थंय मानस फुटल्यो 2-4 वर्सां पयलीं. सगळें उदक कितें म्हणल्यार भितर आयलें. थंय मानश्यो सारक्यो कर मरे पयलीं कळ्ळें तुका. अंडर WRD त्यो मानश्यो सगळ्यो सारक्यो कर कळ्ळें तुका. जे उदक भितर येता पळय आनी शेतांक तुमी भरतात कळ्ळें तुका, आनी शेतां सगळीं काबार जालीं आतां खारसाण भरून, तें पयलें सारकें करात न्ही. तो आमचो गांव, तोच डेवलपमेंट, तेंच आमी सांबाळपाक जाय खरें. आनी तेंच खरें म्हणल्यार आमचें गोंयचें दर्शन, आमचें सालयचें दर्शन, आमचें पर्यटन दर्शन जातलें अशें तरी म्हाका दिसता. आनी लोकांनी आतां हाचो विरोध करपाक जाय मुखार येवन. हें चलपाचें ना. ही फटिंगपणां जाल्ल्यात कळ्ळें तुका. खंयचे प्रोजेक्ट हाडप, कोणाक सांगनासतना कितें काय म्हणल्यार ते अप्रूव करप. आनी भाईन सांगलां तशें आतां विकास भाईन की बाबा तें मागीर लोकां मुखार सांगप की बाबा प्रोजेक्ट अप्रूव जालोच ना. सगळें करप, कॉन्ट्रॅक्ट सुद्दां फायनलायज करप. ही फटिंगपणां आतां चलपाची ना. तूं एक्सपोज जाला सारको आनी तूं आतां मुखार यो लोकां मुखार आनी सांग की बाबा रे म्हजी चूक जाली कळ्ळें तुका. हांवें जें पळय सांगलां तें फटीचें सांगलां. हांव फटिंगपणाचो पात्र आसा कळ्ळें तुका. त्या खातीर म्हाका माफ करात. आनी लोकांक सांगता की मुखार यात आनी ह्या ज्या स्वदेशी दर्शनाचो प्रोजेक्टाचो तुमी विरोध करात. नाजाल्यार तुमी सोंपतले सामकें. वयर जशें सोंपलां पळय पर्वरी तशें सकयल सोंपतलें. इतलेंच म्हाका सांगपाचें आसा तुमच्या माध्यमांतल्यान.